करचे. म्हजी जर कोणाची गरज आसली जाल्यार तुमचे खातीर हांव सदांच उबो आसतलो. पूण बहुजन समाजाचो जो आज आवाज जो आसा तो आवाज आज सप्रेस करपाचें षडयंत्र जर कोण जर रचता जाल्यार तेंच्यांनी तें कृपा करून रचचें न्ही. हेजे पलटवार तुमकांच तेजो भोगतलो अशें म्हाका तरी दिसता. कारण ज्या तरेन सगळ्यो काही गोश्टी आज आवाज अंडर करंट जो आसा तो अंडर करंट जर वयर जर आयलो जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांक शॉक लागतलो अशें म्हाकाय जर दिसता. आनी म्हणून हांव म्हणटलो की सांबाळून करचें. आनी हांव एकूच मागणी करतलो, जे कांय गोश्टी हांवें डिमांड केल्लो आहा तुमी जर सत्यान जर आसा जाल्यार देवळान येवचें. म्हाकाय पळोवपाक जाय. दुसरी गोश्ट आनी एक गोश्ट हांव सांगपाक सोदतां तेवूय हांव मान्य करतलो. हे जे कोण कंप्लेन जे फायल केल्ले आसात न्ही घडये ताजे उठ्ठ चुकलां आसतलें. 2 टर्म जी आनी एकूच गोश्टीचेर तांणी बोट दवरलेलें आसा की 2 टर्म कन्जिक्युटीव आसले म्हणून ते कॉन्स्टिट्युशनासून आसा आमी हें मान्य करतलो. कारण हांवें तें केन्ना पळोवन नाशिल्लें. पूण यदा कदाचित तांकां खरें म्हणल्यार जो रजिस्ट्रार जो आसा हे प्रत्येक फावटी रिन्युअल जर कोणी जर केल्लें आसा जाल्यार रजिस्ट्रारान केल्लें आहा. म्हणजेच हातूंत भितर सरकारूय चुकिल्लो आसा. जर 2 टर्म जर तेच जर अधिकारी तेच जर अध्यक्ष जर आशिल्ले जाल्यार ह्या रजिस्ट्रारान त्या संस्थेक कित्याक केन्नाय सांगलें ना. हो अत्यंत म्हत्वाचो प्रश्न आसा. म्हणजेच मुळातूच रजिस्ट्रारचें ऑफिस जें आसा तें खूब चुकिल्लें आसात आनी आपलीच चूक धापपा खातीर तेंच्यांनी ही ऑर्डर दिल्ली आसा का. होय अत्यंत म्हत्वाचें. ह्या प्रश्नाचें सुद्दां उत्तर जें आसा पळय न्ही तें दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. हाडात रजिस्ट्राराक देवळांत उठाचे कार्यकर्ते येतले आनी एकूच परत एकदां सांगता येयात मोर्चे घेवन प्रकाश वेळीवाच्या घराचेर मोर्चे घेवन येवचो होय तांकां आव्हान जावन आसा. आनी तिसरी गोश्ट गुलाम जावचे पेक्षा आपलो स्वाभिमान आनी अभिमान आनी ह्या समाजाचो ताटीचो कणो जो आसा तो ताठ जगपा खातीर तुमी जगचे. दुसऱ्यांच्या थिंक टँके वयल्यान विचार न करता स्वताची जी बुद्धिमत्ता जी आसा ती घाणान दवरचे पेक्षा स्वताच्या बुद्धिमत्तेचेर त्या समाजाक ही योग्य दिख दिवची. इतलेंच म्हजें शेवटचें ह्या सगळ्यांक सांगणें जावन आसा.